नेत्रावळी बॉयसान टॉर्नामेंट घडोवन हाडलो तो म्हणल्यार नेत्रावळी व्हॉलीबॉल लीग सीझन 1 2024 नेत्रावळीच्या स्पोर्ट्स ग्राउंडार हे फ्लड लायटीचे टॉर्नामेंट खेळिल्लो। ह्या टॉर्नामेंटा खातीर 6 टिमीचो सहभाग, तातूंतली जैतिवंत जाली शवी स्ट्रायकर्स, रनर्स अप जाले बंधन पुरुष वॉरियर्स। ह्या टॉर्नामेंटा खातीर ज्यांचे कडून मदत मेळ्ळी तितूंत पयल्या नंबरार आसा सांग्याचे आमदार सुभाष फळदेसाय यांनी ट्रॉफी दिल्यो, तशेंच 10,000ची मदत केल्ली आसा। दुसऱ्या नंबरार राखी प्रभुदेसाय नायक वॉर्ड नंबर 2चे पंच सदस्य यांनी 10,000ची मदत केल्ली आसा। तशेंच तिसऱ्या नंबरार बुंडा वरक नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच यांनी 4,000ची मदत केल्ली आसा। तशेंच नेत्रावळीच्या इतर ग्रामस्थां कडल्यान ह्या टॉर्नामेंटाक हातभार लायला अशें इन्फॉर्मेशन आमकां सुत्रां कडल्यान कळिल्लें। नमस्कार। नेत्रावळी बॉयज आयोजीत पयलो नेत्रावळी प्रिमियर लीग हातूंतलो जो व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट ताज्या आज उक्तावण सोहळ्या भितर आमी आसा आनी नेत्रावळी भितरले भुरग्यांनी जो आज पयलें एक बरें पावल मारलां जे व्हॉलीबॉला भितर आज अश्यो सर्ती तयार करून आमचे तुमकां सदांच खबर आसा की नेत्रावळी ही स्पोर्ट्सा बाबतींत कमी ना। स्पोर्ट्साचे पावण्यार आमचे नेत्रावळीचे नांव आमच्या भुरग्यांनी पयलींच आमकयलां। हाजो एग्जाम्पल आसा बाबू गांवकर। आनी अशें जेन्ना विविध स्पर्धा करतात तातूंतल्यान एक टॅलंट येता। प्रत्येक तरेचे स्पोर्ट्स हे हांगा जावूं जाय। आज नेत्रावळी प्रिमियर लीग सीझन 1 जो तुम्ही पयल्या हातून तयार केला आणि ज्यो ओनर्स जसे की बंधन पुरुष कोण ओनर्स जय सिद्धेश्वर, बंधन पुरुष बॉयज, ब्लॅक पॅन्थर, साई शक्ती वॉरियर्स, शवी स्ट्रायकर्स आणि जल्मी बॉयज हे जे गावचे ओनर्स तांच्या धन्यवाद दिता कित्याक तांणी एक हातूंत भितर पुढाकार घेवन जे 4 पंचायती हांगा ज्यो रिवणा, नेत्रावळी, वाडे आणि भाटी ह्या पंचायतीचे भुरगे जे हांगा आयल्या तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक हेल्प केल्ले आसा। जरी तर तुमचो पयलो हे तातूंत भितर आमी तुमकां एक थोडें योगदान दिलां, हेल्प दिलां, पण जशें की नेत्रावळी भितर जे स्पोर्ट्स जाता कितें जाता आमी तातूंत सदांच आसा। एक आमचें एग्जाम्पल आज तुमी पळयल्लें आसा जी नेत्रावळी प्रिमियर लीग ज्याचे आज 4थो सीझन जावपाचो आसा क्रिकेट टुर्नामेंट जो एक आमी 4 वर्सां पयलीं ह्या ग्राउंडाच्यानूच सुरू केल्लो। हांगचे जे भुरगे आसा तांकां क्रिकेटा भितर तांकां एक वेगळो तरेचो प्लॅटफॉर्म अनुभव दिवपाक आनी जशी जशी वर्सां गेली ताजो आज जो क्लास आसा, स्टँडर्ड आसा तो वाडत आसा आनी ओनूय तातूंत भितर कितें एक्सायटमेंट आसतलें। तशेंच हांव तुमचे लागीं मागता की हो जरी तुमचो पयलो सीझन 1 आसा अशें जशें तुमचे सीझन 2, सीझन 4 अशें मुखार तुमचे वचत रावूं, हातूंत भितर तुमकां खूब सुदारणा जावूं, बरें तुमचो क्लास येवूं आनी तुमकां जी बरी बक्षिसां तातूंतल्यान भुरग्यांक सुद्दां एक एट्रॅक्टिव्ह येतलें की हे व्हडल्यो सर्ती जाता व्हॉलीबॉला भितरूय। ताका लागून आमकां जी मेहनत घेवपाक जाय, प्रॅक्टीस करपाक जाय, ताका लागून भुरगे प्रॅक्टीस करतले आनी हातूंतल्यान नॉट ओन्ली इन क्रिकेट किंवा अदर स्पोर्ट व्हॉलीबॉल सुद्दां ह्या भुरग्यां भितर एक स्पोर्ट्सांतल्यान हांगचो भुरगो मुखार वतलो अशी आशा करता। तुमचे बरोबर सदांच आसतले। एज अ पंच म्हणून तुमी म्हाका हांगा आपयले आनी ह्या वेळार 2 उतरां सांगपाक लागली म्हणून तुमकां देव बरें करूं। देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हांव आमच्या नेत्रावळी पंचायतचे सरपंचा कडेन मागता तेणी आपली 2 उतरां सांगची। नमस्कार सगळ्यांक। थंडेन ताळो भरलेलो आसा, चड उलोवपाक जावचें ना। नेत्रावळी बॉयज हांच्यांनी आयज ऑर्गनायज केल्लो हो नेत्रावळी व्हॉलीबॉल लीग आनी तितूंत भितर सहभागी करून घेतलेले 4 पंचायती म्हणजेच नेत्रावळी, रिवण, वाडे कुर्डी आनी भाटी। आनी त्या 4 पंचायतींतल्यान जे ओनर मुखार येयल्यात आनी तेणे आपल्याले टिमी घातल्यात तेंचे आनी सगळे खेळगडे आहा आनी जे ऑर्गनायझींग कमिटी आहा तेंचे सगळ्यांचे अभिनंदन। ह्या वेळार खूबशे टुर्नामेंट चालू असतात क्रिकेटीचे आनी तुमी आतां नवी सुरवात केला एक व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट आनी ह्या टुर्नामेंट घडोवन हाडटना खूबशे आमकां गजाली लक्षांत दवरपाक आमकां खेळ इम्प्रुवमेंट जाता आसतनाच आपल्याला हेल्थूय मेंटेन जावपाक बरें सोंपें जाता आनी
हो टुर्नामेंट असो की दिसभर टायम न वेस्ट करता टायमूय आपलो सांबाळून सांजचे टायमार हो खेळ खेळपाक मेळटा आनी आज तुमी हांगसर सगळे बरे थाटान हे जे अरेंजमेंट केल्लो आसा आनी आमकां हांगसर आपूण 2 उतरां उलोवपाक दिली बद्दल तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. बरे प्लेस मारपाचे प्रयत्न बरेचसे खेळ गेला सत्यमान टीममध्ये पॉइंट घेतो पण नंतर